Yeah. Women above 40 years of age, we do digital revision. And women Health may often take a backseat, making us vulnerable to many NCDs. Hence, in current scenario, present here and also to the staff of CHC Sakri, I also welcome all the patients. With mobile cancer detection van is an initiative of Government of Goa executed by the team of doctors from Goa Medical College Bambolim, Goa Dental College Bambolim, Directorate of Health Services and Community Health Center Sakri. I, Dr. Atul Paibir, Medical Officer in charge of CHC Sakri, on behalf of every individual of this institution, take this privilege to welcome our esteemed chief guest for today's inaugural function, Honorable Chief Minister of Goa and MLA of Sakri constituency, Dr. Pramod Sawant. I thank you, sir, from bottom of my heart that in spite of your busy schedule, you made up for this function today. I also welcome Shri Gopal Sulakar, ZP member. Medical College, Dental College and CHC हांसरायल्या तांच्या खातीर नेटान पयली एकदा सांगलें. State of the art advanced facilities for the cancer detection. म्हटल्यार कितें आमी पळयता की जी सोय आमकां जर कॅन्सर डिटेक्ट करतले तपासतले, एखादो एक्सरे काढून पळयतले, एखादे ओरल कॅन्सर जाला जाल्यार पळयतले, आपल्याक ब्रेस्ट कॅन्सर आसा जाल्यार पळयतले, आपल्याक सर्विक्स कॅन्सर म्हणजे आपल्या प्रायवेट पार्टाक कॅन्सर जाला जाल्यार पळयतले. जाल्यार आमकां सगळ्या जाणांक पयल्यान पयलीं म्हणजे गोवा मेडिकल कॉलेजींत वचोंक जाय. थंयसर पेपराक पयलीं लायनीन उबे रावन पेपर काडपाक जाय. ताज्या उपरांत म्हणजे कितलो वेळ लागतलो आनी कितले फावटी मारच्यो. कित्याक सांगता हांव, म्हणजे गोवा मेडिकल कॉलेजींत तशें पळोवंक वचत जाल्यार डेली हजारांनी पेशंट येतात. हजारांनी पेशंट येयल्या उपरांत तुजो केन्ना तरी आतां तपासले जरी आसत जाल्यार एक्सरे काडपाक तुका नंबर दिता. एक्सरे काडपाचें दुसऱ्याचें काम आसता. ऑटोमॅटिकली तो म्हणटा की आज म्हाजे कडेन लायन जी आहा पळय न्हू ती 50 लोकांची आहा, तूं एक्सरे काडपा खातीर परत यो. म्हणजे आमकां दुसरी फावट परत मारची पडटा. परत काडल्या उपरांत तो रिपोर्ट घेवन परत आसा त्या दोतोरा कडेन वचपा खातीर आमकां तिसरी फावट लागता. इट इज रुटीनली. कोणी पळयत जाल्यार कारण गोवा मेडिकल कॉलेजीचेर येदो व्हडलो प्रेशर आसा तें आमकां हें सगळें करचें पडटा. बट हाजेर सगळ्यांचेर मात करून आमचे हेल्थ सर्विसीस हाच्या खातीर आमचे नवनिर्वाचित परत एकदा निवडून आयिल्ले खासदार श्रीपाद भाऊ नायक बरेचशे फावटी विरोधक विचारता श्रीपाद भाऊन कितें केलें काय म्हणून. बऱ्याच जाणांक ह्यो गजाली खबर ना म्हणून सांगता हांव की व्हॅन जी दिल्या तिचो इनिशिएटीव आमचे केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भाऊ नायक 3 कोटीची व्हॅन म्हणजे गाडी बस इन शॉर्ट भितर वील फुल्ली इक्विप्ड म्हणजे भितरले एक्सरे काडपाचे मशीन्स आसा, भितर परत मेमोग्राफी करपाचे मशीन आसा, म्हणजे ब्रेस्ट तपासपाचे मशीन आसा. हे सगळे आशिल्ली 3 कोटीची गाडी अंडर CSR तांच्यांनी आमच्या हेल्थ डिपार्टमेंटाक दिली. आनी हेल्थ डिपार्टमेंटांतली पुराय टीम तिजो खूब बरो उपयोग कसो करप म्हणजे त्या खातीर हांवें म्हटलें की आमची सगळी टीम पूर्ण हेल्थ डिपार्टमेंटांत आसलेले गोवा मेडिकल डॉक्टर पासून डेंटल आनी हेल्थ सर्विसीस हांच्यांनी प्रत्येक कडेन वचून कॅम्प घेवपाक सुरवात केल्या. ही फॅसिलिटीज अशा पद्दतीची तुमकां दुसऱ्या खंयच्याच राज्यांत पळोवपाक मेळची ना. आतां पर्यंत तेंच्यांनी जे कॅम्प घेतले म्हणजे मंडूर घेतलो, वाळपय घेतलो, परत तेंच्यांनी कुडचड्यार घेतलो, हे जर सगळें पळयत म्हणजे आनी फिगर डॉक्टर जगदीश काकोडकर हांच्यांनी सांगला, हांव वचना त्या फिगराक, बट इट इज 5%. म्हणजे 100 पेशंट जर तपासले जाल्यार 5% सस्पेक्टेड आसा. 5 जाणांक घडये कदाचित म्हणजे कॅन्सर जातलो आसलो, जाला किंवा ताची प्रिकॉशन्स घेवपाची गरज आसा. डॉक्टर मेधा साळकर हांच्यांनी सांगता आसतना रायटली सांगलें, दिस इज एन लायफस्टायल डिजीज. तुम्ही जर म्हणशात की हाज्या पयलीं कॅन्सर रोग खरेंच जातालो काय कितें आनी ताची पर्सेंटेज कितली आसली, कदाचित ती पर्सेंटेज 0.5% आसूं शकता. आमी म्हणटाले तेन्ना इतके इक्विपमेंट नासले, डायग्नोसीस जायनासलो, पण इतक्या मोठ्या प्रमाणात तेजे पेशंटूय नासले. 0.5%